क्रिस्त ते मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, पास्कांच्या काळ असो 5वो आयतार आमी संभ्रमताव आनी ह्या आयतारा आमकां एक अपुरबायसो विशय नियाळाक आनी हो जावन आसा मोग. जेजू आपल्या शिसांचो ताणें मोग केलो, आपल्याचो ताणें मोग केलो आनी आखेर पर्यंत तो मोग ताणें केलो. आपणाचो जीव ताणें कुर्सार व्हरायलो आपणाचो मोग करूंक. आनी आयचो वांजेल जुआंवचो वांजेल 13वो अध्याय वोळ 1 मागीर 31 वोळीतावन 35 वोळ म्हणसर. आनी हो वांजेल आमकां भोवूस गरजेचो, कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजू पास्क परबे आदीं हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जाणा आसलो. आनी तो वळ हो वांजेल आराम जाता. संवसारांत आशिल्ल्या आपणाच्यांचो ताणें मोग केलो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. जेजू निमाण्या जेवणार आसलो ह्या वक्ता आमी जाणाव थंयसर जायतीं घडितां घडलीं. पांय धुवची सेरेमनी आनी तशेंच जुदास उठोन गेलो. आनी ह्या वेळार जेजू कंतिश्ट जावन आसलो जाल्यारय आपल्या शिसांक एक अपुरबायसो संदेश दिता आनी हो संदेश जावन आसा मोगाचो. आनी हो नवो उपादेश, कित्याक म्हूण सांगल्यार 31 वोळीतावन आमी वाचलें तर जेजू सांगता 33व्या वोळीतावन, मोगाच्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाता आसां, उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग तुमी केल्ल्यांत तुमी म्हजे शीस म्हूण संवसाराक कळीत करतल्यात म्हणून. भाव भयणीनो, आमी जाणाव आमच्या जिवितांत आमी आमचो मोग करता. कसो आमी मोग करता? एका संदर्भार हांव रेतीर दिता आसतना हांवें लोकां कडेन विचारलें, तुमी तुमचो मोग कसो करतात म्हूण म्हाका सांगशात गे म्हणून. आनी हाका जवाब दिवन थोड्यांनी सांगलें, हांव वेळार म्हजें खाण जेवण जेवतां, वेळार हांव विशेव घेतां, म्हज्या कुडीक हांव व्यायाम घेतां. आनी एकलो म्हणलो, म्हाका जाय पुरतें हांव जेवतां, खाण जेवण घेतां आनी सुशेग घेतां, आनी तितले मात्र न्ही, हांव म्हज्या जिवाची जागृतकाय घेतां, गरजेचें तें वखद घेतां, टायमार तें वखद घेतां. आनी अशें जायत्यांनी ह्या सवालाक जवाब दिली. आमी जाणाव आमच्या जिवितांत आमी आमचो मोग करता, कित्याक आमी आमची सोबाय आनी आमचे जिवितांत आमकां जाय पुरते गरजेच्यो संगती आमी घेता, विशेव आमी घेता. आमकां मनोरंजन जाय जाल्यार मोतीक समाधान मेळोंक इल्लें मनोरंजनाची वेवस्था करता. तितले मात्र न्ही, मोतीक समाधान संतोश मेळोंक आमी आमच्या इश्टां मंत्रा संगी वेळ पसार करता. आनी तशेंच वखद घेता, टायमार आमचे व्यायाम आमी घेता. अशें म्हणटा आसतना आमी आमचो मोग करता. आनी जेजू कितें सांगता, तुमी तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी तुमच्या फेल्याचो मोग करूंक जाय. पळया, देवाचो मोग म्हणटा आसतना हें आमकां सलीस जाता समजून घेवंक. कित्याक आमी म्हणटा देवाचो मोग हांवें कसो करचो? हांव मागणें करतां, हांव आयताराचे मिसाक वेतां आनी हांव जाता तितलें प्रयत्न करून हेरांक बक्षितां आनी अशें हांव म्हजो मोग देवा थंय व्यक्त करतां. 10 उपादेश हांव पाळटां, इगर्जमातेचे उपादेश हांव पाळटां, साक्रामेंत हांव घेतां. अशें म्हणटास हांव देवाचो मोग करता म्हणली एक खात्री म्हाका मेळटा. कित्याक हांव देवाक पळोवंक शकना, पूण म्हजें थंय आशिल्लें जें कितें हांवें करूंक जाय देवाच्या मोगा खातीर हांव करतां. बरें, पूण हांवें फेल्याचो मोग हांवें कसो करचो? जेजून आमकां दिल्ल्या त्या उदाहरणा प्रकार, ताणें सांगिल्ल्या त्या सांगणे प्रकार, जशें तूं तुजो मोग करताय तुवें तुज्या फेल्याचो मोग करूंक जाय म्हणून. जेजून आमचो मोग केलो. आतां जेजूच्या जिवितांत आमी एक नदर मारली तर आमकां कळोन येता की जेजू ह्या संवसारांत आसता आसतना
ताणें फेल्यासो मोग केलो. कसो मोग केलो? हर एका रितीन, हर एका घडये, हर एका वाटेन जेजू हेरांक पावलो. तांच्या जिवितांत खाण जेवण नासलें जाल्यार त्या अरण्यांत तांकां खाण जेवण दिलें आनी कुड्ड्यांक दोळे दिले, थोंट्यांक पांय दिले आनी तशेंच कोडकाऱ्यांक नितळ केलें आनी मेल्ल्यांक ताणें जिवंतय केलें. आनी तितलें मात्र न्ही, जायत्या हजारांनी हजार लोक ताका आपणूंक चिंततालो. तांच्या जिवितांत सुशेग मेळोवंक, शांत समाधान मेळोवंक, बरेंपण मेळोवंक. अशें म्हणटा आसतना आमी जाणां जेजून कशें आपणाच्या जिवितांत हेरांचो मोग केलो आनी निमाण्या जेवणाचेर जेजून आपल्या शिसांचे पांय धुवन ताणें कितें सांगलें? जशें हांव तुमकां कितें करतां, तुमचे पांय हांव दितां. मेस्त्री जाल्यार, तुमचो धनी जाल्यार हांव तुमचे पांय धुतां. तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय आनी अशें संवसाराक तुमी कळीत करूंक जाय. तुमी जावन आसात म्हजे शीस. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या 5व्या आयताराक आमकां एक अपुरबायेचो संदेश कसलो गे म्हळ्यार आमी आमच्या जिवितांत कशें फेल्याचो मोग करूंक जाय. फेल्याचो मोग करूंक म्हूण सांगल्यार कितें? आमी फेल्याच्या बरेपणा विशयी चिंतचें मात्र न्ही, आमच्या सदांच्या जिवितांत तें बरेपण हांवें कार्यगत करून दाखोवचें. चिंतया, म्हज्या शेजारा आसा एक दुबळो, ताका हांवें कशें पावचें. म्हज्या शेजारा आसा एक फिडेस्त, ताका हांवें कशें पावचें. म्हज्या कुटुंबांत अस्कतकायेन आसा एकलो या एकलें, ताका हांवें कशें पावचें. आमच्या जिवितांत हांवें हेरांचो मोग कसो करचो म्हणलें जेजून आमकां शिकयलां. आनी ह्या मोगाच्या त्या मंदमेंता मुखांत्र हांवें म्हज्या पेल्याचो मोग करूंक जाय हर एका जिवितांत, हर एका घडये. तसो जावन आसा सारांश मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या वांजेलाचो. जेजू आमकां सुमेस्तांक आपणे दिता आनी अशें आमच्या जिवितांत आमी एवांजेलिस्ट जाता. एवांजेलिस्ट म्हूण सांगल्यार कितें? जेजूची बरी खबर परगट करची. आनी ही जेजूची बरी खबर परगट करची म्हूण सांगल्यार हांवें म्हज्या जिवितांत जेजूचो मोग कसो तो हेरांक हांवें दाखोवचो. केदळा हांव जेजून दाखयल्लो मोग हेरांतय हांव दाखयतां तर थंयसर म्हाका कळोन येता की हांव जेजूचो पटलावदारी, हांव जेजूचो खरो आपोस्तल या शीस. पळय, जेजूच्या जिवितांत सामारितानांक ताणें मोग केलो, रोमागरांक आनी तशेंच सुंकागरांचो मोग केलो, तशेंच थायर आनी सिदोन गांवच्या लोकांचो ताणें मोग केलो आनी तशेंच जुदेवांचो, फारिसेवांचो. तशें म्हूण सांगल्यार हर एका रितीन जेजून हेरांचो मोग केल्लो तें उदाहरण, ती साक्ष आमकां सगळ्या पवित्र पुस्तकांत नव्या तस्तामेंतांत आयकूंक मेळटा. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या आयतारा आमी प्रत्येक जावन आमी आतां पेंतेकोस्त फेस्ताक तयारी करता. पेंतेकोस्त फेस्त म्हूण सांगल्यार जेजूच्या मोगाचो तो स्पिरीट आमचे वयर देंवचो. कशें आपोस्तल बियान आशिल्ले त्या वयल्या सालांत आनी थंयसर बियान आसतना तो पवित्र आत्मा तांचेर देंवलो आनी तांकां बळ घटाय मेळ्ळी आनी सगळ्या संवसाराक वचून तांणी जेजूची बरी खबर परगट केली म्हूण सांगल्यार उतरांत मात्र न्ही, तांच्या हर एका जिविताच्या घडये. म्हणटच आमच्या जिवितांत आमकां जेजूची बरी खबर परगट करची म्हूण सांगल्यार फेल्याचो हांवें मोग करचो. कशें हांव देवाचो मोग करतां, देवाक ची साखरी करतां, तशें हांवें फेल्याचोय मोग करूंक जाय. आनी हेंच जावन आसा एक आपोवणें आमकां समेस्तांक. मागीर आमी जेजू लागीं ह्या आयतारा प्रत्येक जावन मिसाच्या बलिदाना वेळार आमकां मेळोंक ती घटाय, तें बळ आनी तें उत्तेजन आनी ती कृपा हेरांचो हांवें जेजून केल्ल्या बरी मोग करूंक. आमेन.